सो आयज क्लायमेट पळया पावस पडटा आणि बरो काळोख जाला. एप्रील रे एप्रील म्हयनो ताका लागून न्ही 2-3 दीस न्ही खूब गरमी जाताले. रित्वी पावसान भिजना का असो यो शुनात व्हडलो येता पावस. छत्री घे हे पळय पावस आयलो. बरी दिसल्या पावस पडटा न्ही आणि फर्स्ट पावस आसा. मातयेचो न्ही बरो वास येता पण हांगा चड माती ना पण खंय माती बीन आसता पळय वास बरो येता. बरो व्हडलो येयलो पावस. व्हडलो पावस येयलो पळयात. अशें दिसता की जून म्हयनो. आतां आमी वयता नुस्तें हाडपाक. आतां भायर देंवपाक ताका इतलो व्हडलो पावस हे पळयात. पावसान पळया उदीक भरलें हांगासर. आवय थंय पळय उदीक भरलें सारकें. वय कितें सेकंड दुबय कितें गो कोणाक खबर. अजून तेणी क्लिनींग करूंक ना न्ही सायडीन. क्लिनींग काम स्टार्ट जावंक ना हांगासर ताका लागून उदीक भरला. सायडीन सगळें कचरो भरला न्ही ताका लागून. सो हो रोड वयता म्हापसा. ट्राफिक पळय आनी उदीक भरला हांगासर. वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशें आसा तुमी. सकाळी हांवें व्हिडिओ काडलेले बारीक बारीक. सो आयज गेल्ले हांव भायर नुस्तें हाडपाक. आयज सॅटर्डे आसा नॉनवेज खायना आमी. सो फाल्यां खातीर. सो फाल्यां आमगे कोण येवपाचें आसा स्पेशल गेस्ट. तें फाल्यां कळटलेंच. सो चिंतलें की वचून आयज सगळें नुस्तें बिस्तें हाडया. कित्याक सकाळी फाल्यां कितें खबर सकाळी इफ गेलें न्ही हाडपाक मागीर यो मागीर क्लीन कर आनी मागीर ताका कितें रेसिपी म्हणजे मॅरिनेशन कर टायम लागता कळ्ळें न्ही. म्हणून हांवें शिवाक म्हटलें आयज या आमी नुस्तें बी सगळें घेवन येवया म्हटलें. चिकन नुस्तें सगळें घेवन येवया. सो पळय जर आयज पावस एक्चुली 2 दीस जाल्ले. 2 दिसांनी अशें क्लायमेट सामकें क्लावडी जाल्लेलें पण अशें पावस पडनाले. पण गरमी सामकें सांगू तुमकां इतलें जातालें. आयज सकाळी इतलो व्हडलो पावस चिंतलें की आमी हांगा या बेतीम नुस्तें हाडपाक नाजाल्यार पणजे या. अर्दे वाटेर पावता उदीक सगळें भरला आनी भायर कशें येतलें तूं. इतलो व्हडलो पावस पडटा आनी छत्री आसलेले पण नाका म्हटलें आसूं म्हटलें. मागीर आमी गेली डेल्फिनोजान. थंय बरें भितर तुमकां सगळें मेळटा. पण जाय आसलेलें नुस्तें म्हाका मेळ्ळें. फक्त माणकी म्हाका न्ही बारीक बारीक मेळ्ळें हांगासर डेल्फिनोजान. तो माणकीची रेसिपी तुमकां येतले फाल्यां. म्हाका खूब जाणां कमेंट केलेली की ती माणकीची रेसिपी शेअर कर म्हणून. ते फाल्यां येतले पण माणकी मात खूब बारीक आसा व्हडले व्हडले ना. आनी कोण वयतलो पणजी आसूं म्हटलें. आनी मेळटा थंय घेवन येयले. चिंतूकूच ना. आनी इतलो व्हडलो पावस सांगू अजुनूय बारीक पावस पडटा. आतां मातसो बारीक जाला पण पडटा पावस. आनी म्हापसा बीन ते फेरी मिलाग्रस फेस्त थंय आनी फेरी आसा तें आनी विचारपा नाका. सगळें पावसा हें जालां आसलें पाप. शी खरेंच इतलो व्हडलो पावस आनी गुडगुडो येता सारको वारो सुटला. शी सगळें हें जालां आसलें आयज प्रॉब्लेम जाला. सो ताका लागून आयज गेल्ली आमी सकाळी उठून च्या पिवन गेली पळय जाल्यार हांव पावसान सगळें वाट लायलें. सो जायतें म्हाका नुस्तें मेळ्ळें. चिकन थंयच्यान हाडलें हांवें डेल्फिनोजान चिकन हाडलें. सो सगळें म्हाका रेडी करून आयजूच म्हाका क्लीन करून सगळें चिकन बीन मॅरिनेट करून म्हाका दवरूंक जाय. कित्याक खबर फाल्यां सगळें गडबड जातलें. सांगता मागीर तुमकां फाल्यां कोण फाल्यांची व्हिडिओ तुमी पळयात कोण येता ते आमच्या घरा. स्पेशल गेस्ट आसा. सो जस्ट हाडलें सगळें. आतां म्हाका नुस्तें बी सगळें क्लीन करूंक जाय आनी दवरूंक जाय फ्रिजीन. ओके आनी सगळें बारीक बारीक भाजी बिजी सगळें हाडलां हांवें. जालें ओके. सो टायम जालो 11:30 रोखडो टायम जालो कळकूच ना. थंय टायम जाला आमी भोंवता खंय वचूं डिसिजन पणजे वचूं बेतीम वचूं. पण सारकें उदीक सगळें भरलां. आनी कितें जालें खबर आतां अचानक पावस येयलो न्ही. आतां क्लिनींग बीन जावंक ना रोडार. सगळें पानां बिनां सुकलेलीं पडलां न्ही. तितून कितें जाता उदीक सगळें ब्लॉक जाता म्हणजे रस्तो सगळें ब्लॉक जाला. ताका लागून आतां क्लिननेस स्टार्ट करूं ना हेंच्यांनी आतां गव्हर्मेंट लोकांनी. ओके. सो आतां हांव कितें करता नुस्तें बी सगळें क्लीन करता. ओके क्लीन करून म्हाका दवरूंक जाय फ्रिजीन. ओके आनी रातचें मागीर हांव आयज मॅरिनेशन कितें आहा पळय चिकनाक तें हांव करतलें. ओके. सो मागीर फाल्यां मागीर म्हाका इजी पडटलें करपाक. सो कितें जाता 1-2 रेसिपी आसलेली करपाक टायम लागना. इफ तूं खूब आयटम बी करता न्ही तो खूब टायम लागता ताका लागून. सो म्हटलें आयज करून रेडी करून दवरया फाल्यां मागीर स्टार्ट करपाचें. ओके. सो पयलीं हांव क्लीन करून घेता. ओके आनी आयज शनिवार नॉनवेज खायना. सो मम्मीक बरेशें पुलाव करतलें. ओके सामकें हेल्दी सामकें तुमकां आवडटलें तें मागीर तुमकां शेअर करता. पयलीं हांव सगळें सामान बी हाडलां सगळें काडून दवरता. चिकन बिकन सगळें क्लीन करून दवरता. ओके घरा मातशी बारीक बारीक कामां आसा ते करून घेता. थोड्या वेळान तुमकां मेळटा. ओके चला
हाय मला सगळ्या हाय गाइस वेलकम माय YouTube चॅनल. केक खालता नाही आणि ते मारून धरून 2 केक खाल्ला बाकान टाका आणि आपण खाल्ले आता माझ्या आता वाट पिता बरं तो चला हांव माझे काम करून घेता मागीर मागीर तुमकां ओके. तो झाले माझे काम आणि बरें जालें नुस्तें सगळें आयज क्लीन केलें हांवें कट करून हाडलेलें हांवें सगळें नुस्तें पण त्या क्लीन करपाक इतको टायम लागलो 11 स्टार्ट केल्लें हांवें आतां 1 जाली आणि म्हाका न्ही चिकन बीन न्ही जे फॅट्स बीन आसता पळय व्हायट कलर ते काडूंक जाय म्हाका ते घालना हांव सो ते क्लीन करता करता न्ही टायम जालो आनी बरें जालें सगळें आयजूच जालें तें नाल्यार फाल्यां करता करता म्हटलें न्ही थंय टायम जातलो आनी लायट येता वता पावस मातसो थांबला पण परत काळोख जाला आयज मातशें थंड जालें घर सारकें भितर सगळें थंड जालें बरें दिसलें नाल्यार न्ही किचनांत काम करता म्हटलें न्ही सगळें घामान बुडटालें क्लायमेट सामको थंड जाला पण काळोख जाला परत येता अशें दिसता ओके. नुस्तें हांवें कितें कितें घेतलां पळय तुमकां फाल्यां दाखयता ओके. मेन फाल्यां न्ही तो सगळें क्लीन करून फ्रिजीन दवरला फ्रिजीन जागो ना नुस्तें चड जाला फ्रिजीन जागो ना घुसयलें भितर ओके. तो जाल्लें आसा ओके. मम्मी आतां न्हावपा वयतली मागीर आयज तो पुलाव करतले पळय हांव मम्मीचे स्टायल त्या आनी एकदम बरें लागता तुमी ट्राय करा ओके. सो मम्मी न्हांवन येयली की मागीर किचनान या तुमकां दाखयता आयचो पुलाव ओके. चला सो हे पळय काळोख जाला परत कितें जावं इतलें बरें थंड जालें आनी बरो पावस पडलो पडटा बारीक पडटा पावस हे जावं बरें थंड जालें आनी वारो येयल्ले भरपूर व्हडलो वारो येयल्लो झाडां भितर पळोवंक शकता न्ही झाडां बी सारकें बँड जाला बरें दिसलें. सो पुलाव करपाक न्ही आमकां कितें कितें लागतलें न्ही हांव सगळें काडून दवरलां दाखयत तुमकां. हें आसा शेपू आनी आयचे पुलाव आसा शेपू पुलाव. आमच्या बाल्कनींनी मम्मीन हें घातलेलें बडीशेप हें जाल्लेलें शेपू सो म्हटलें काडया आनी आयज पुलाव करया पळय इतलें मेळ्ळा आमकां आयज खूब जालें. 2 चिली घेतला एकाने मागीर अशें कट करून घेवंक जाय हांगासर 2 कांदे चॉप करून घेतला कॅरेट घेतला 1 आनी अशें ताका लांब कट केला बीन्स घेतला जे भाजी तुमच्या घरा अवेलेबल आसा पळय ते तुमी घालून करूं शकता. इफ तुमचे कडेन भाजी ना जाल्यार फक्त शेपू घालून तुमी हें पुलाव करात एकदम बरें लागता. आनी हांगासर न्ही थोडेशे हें घेतलेले सोया चंक्स ताका न्ही सोक करून दवरलेले मागीर ते मागीर फुलता मागीर ते मागीर बरें ताका 2-3 वेळा बरें ताका वॉश करून न्ही उदीक काडून घेवंक जाय बरें ताका पिळोवन न्ही उदीक काडून घेवंक जाय आनी थोडेशे ग्रीन पीस आसले फ्रिजीन ते थोडेशे घातला. आनी हांगासर लसूण घेतला लसूण न्ही मागीर मम्मी क्रश करून घेतले 1 वेज मॅगी क्यूब आनी हांगा 2 टोमॅटो चॉप करून घेतला 1 लिंबूचो रोस घेतला आनी हांगासर थोडेशे खडे मसाले घेतला 1 तेज पत्ता चक्रफूल लवंग घेतला दांग घेतला दालचिनी न्ही ओके सिनामन स्टिक ओके. आतां करया आमी फुडलो प्रोसेस ओके. तो चला आमी स्टार्ट करया पुलाव करपाक पयलीं तुमकां आईक मेळटा आई सगळें हाय म्हण हां चला हें आईचे स्टायल पुलाव आं सांगा. सो डायरेक्ट आमी कुकरान करतले रोखडे येता ते हांगा कुकर दवरला अजून तापोवंक ना अजून. सो आतां घालता तेल सो हांगासर घालता 4 व्हडलो चमचो तेल. सो आतां घालता आमी खडे मसाले लवंग मागीर चक्रफूल आनी सिनामन स्टिक्स आनी 1 तेज पत्ता मातशें ताका फ्राय करून घेयात. सो आतां घालता लसूण न्ही मातशें धाडून घेयात आतां. सो आतां घालता हिरवी मिरसांगो कट करून घेतला मातशें न्ही लसूण न्ही लायट ब्रावन जायशें ताका फ्राय करून घेयात. सो हांगासर लसूण न्ही बरें फ्राय जाल्लें आसा. आतां तितून घालता कांदे आतां घालता कॅरट बीन्स. सो बरें ताका न्ही 1-2 मिनटांनी बरें फ्राय करून घेयात. 1-2 मिनटां ताका बरें फ्राय करून घेतला. आतां घालता टोमॅटो बरें ताका मिक्स करून घेयात. सो आतां घालता एक चवीनुसार मीठ घालता मीठ घातल्यार न्ही टोमॅटो न्ही मातशें बेगीन कूक जातलें. मीठ घालता आनी ताका बरें मिक्स करून घेया आनी टोमॅटो मातशें सॉफ्ट जायसर न्ही आमकां हें कूक करून घेवंक जाय. सो टोमॅटो न्ही हांगा सॉफ्ट जाल्लें आसा मातशें. आतां घालया 1 वेज मॅगी क्यूब हितून एक बरो टेस्ट येता बरें ताका मिक्स करून घ्या आनी टोमॅटो बीन न्ही बरें सॉफ्ट जाल्लें आसा. आतां आमी घालया सोया चंक्स सोया चंक्स घालता आनी तितून हें आसलेले वटाणे थोडेशे ते घालता बरें ताका मिक्स करून घेयात. फेकांनी बरें मिक्स करून घेतलें आसा. आतां आमी घालया शेपू न्ही बारीक चॉप करून घेतला आनी आमच्या घरान जाल्लेलें तितून मम्मीन घातलेलें बरें जालें पळय इतलें मेळ्ळें
ओके बरें ताका मिक्स करून घ्या. सो एकाने बरें मिक्स करून घेतला. आता आमी थोडे मसाले घालया हितून. सो पयलीं घालता धाकटो चमचो हळदी पावडर आणि हांगासर घेतला पळया एक व्हडलो चमचो रेड चिली पावडर आणि एक धाकटो चमचो गरम मसाला घेतला. ओके घाल. आता आनी बरें मिक्स करून घेवया. सो बरें ताका मिक्स करून घ्या. तिखट तुमकां चड जाय जाल्यार मिरची पावडरची क्वॉन्टिटी आहा पळय तुमी चड घालूं शकता किंवा ग्रीन चिली कट करून तुमी चड घालूं शकता. ओके सो एकाने बरें मिक्स करून घेतले आसा. आता आमी घालया लिंबूचो रोस. हांगा एक लिंबूचो रोस न्ही काडून घेतला. ओके बरें ताका मिक्स करात. सो हेकानी बरें मिक्स करून घेतले आसा. 1-2 मिनटांनी एका बरें ताका मिक्स करत रावात आणि टेस्ट करून पळयात. आता इफ तुमकां कितें तिखट मीठ कमी दिसता तुमी हें तुजें एड करात. ओके सारकें आमगे 2 मिनटां सगळें सारकें आसा. ओके आता काय एड करचें ना. सो आता घालता तांदूळ. तो हांगासर न्ही 2 कप तांदूळ घेतला आणि ताका बरें वॉश करून घेतला. सोक बीन करून दवरपाचें नाका. ताका बेश्टें वॉश करून घेतला. ओके सो हांगासर हांवें 2 कप तांदूळ घेतला. बरें ताका पयलीं मिक्स करून घेयात. सो मम्मीनी हो पळया हो ग्लास आहा न्ही हो ग्लासांनी 6 ग्लास उदक घेतला. ओके हे पळया सो हांगासर हो ग्लास 6 घेतला. 6 ग्लास उदक घातला. जालें पुरो न्ही गे. ओके सो बरें ताका मिक्स करून घेयात. ह्या स्टेजीर मातशें उदीक टेस्ट करून पळयात. मीठ बीन कमी आसल्यार घालात. ओके न्ही गे. ओके तो टेस्ट करून पळयता मम्मी. समोसा हां सारकें आसा का तिखट मीठ बी सारकें आसा. हें जाल्लें आसा. ओके आता आमी बंद करया आनी कितले सिटी घे 2 सिटी काडपाच्या मागीर आमचें शेपू पुलाव रेडी. सो लीड बंद करून आता आमी एका 2 सिटी काडया. तो आयज पुलावा वांगडा न्ही आयज बनाना आनी मशरूम फ्राय करतले आनी पुलावा वांगडा कितें फ्राय बी आसलें न्ही बरें लागता. कच्च्या केळी घेतला आनी मशरूम घेतला एका मसाला लावन दवरला. ताका आतां फ्राय करता. टायम जालो जेवपाचो टायम जालो. शिव येतलो आतां. ओके येता का फ्राय करता. कायल दवरला हांगासर आनी अजून एका शिटी येवंक ना. हें पळया पुलाव रेडी आसा. आतां तेवर घालता कोथमीर. कोथमीर कट करून घालात. ओके हांगासर न्ही शेपू पुलाव रेडी आनी आमचो बॉस येयला जेवपाक. आयकता आंबे घेवन बसला. हां आयज पुलाव आं आनी हांगासर न्ही हें पळय फ्राय जाल्लें आसा. ओके तो जस्ट न्ही हांव शावर घेवन आयलें. शिव जेयलो. रितीक जेवंक बसला आनी मम्मी हांगा मँगो कट करता. काल शिवातर मँगो हाडलेले. खंयचे हाडले तुवें ते कोण तरी विकपा येयल्ले खंय. सांगू तुमकां इतले स्वीट मँगो आनी सामके गोड आनी वास बरो येता. लास्ट टायम हांवें हाडलेले 25 पळय ते स्मेल तो लास्ट टायम हांवें 25 हाडलेले पळय ते स्मेल येनाले आनी हें न्ही इतले स्मेल येता बरें आनी सामके गोड सामके दाखयता तुमकां. सेम हापूसच ते आं हापूस हें पळय अशें कच्चे आहा ते. ताका लागून जे पिकला पळय हांवें तेंच कट केला. हें मातशें कच्चे आहा इतले बी पिकल ताका कट करप ना जाल्यार कॅबरा ते आंबट लागतले मागीर अशें आंबट आसता मागीर ते. सो हांगा एक आसा पळय आनी सामके गोड आसा बरें गोड आहा. हें अशें फूल न्ही ऑरेंज जावंक जाय मागीर खावपाक जाय. हें मातशें कच्चें आहा पण स्वीट आहा बरें आहा. खंय रे रितिकाक न्ही आंबो आसल्यार न्ही बरो जेयता. ते मागीर कितले तीक आसूं न्हू रे. कितें मँगो सांजचे खावपाचे पुरो रातचे खावपाचे. आतां काय खाली करता. आयज न्ही पुलाव मातशें तीक जाल्लें खालो तो कित्याक तुज्या वांगडा मँगो आहा न्ही कितें मँगो बरें मेळत नाले आतां मातशें येता बरें बरें कितें चल आनी दाखयत तुका आमची थाली आयज. हें पळयात पुलाव फ्राय आनी पिकल आनी मँगो हें आसा आजचें जेवण. पुलाव शेपूची पुलाव एकदा तुम्ही मुद्दम ट्राय करात मग खूप आवडटले. थोडेशे करून पळयात आवडटा का ना. आवडना जाल्यार करनाकात पण ट्राय करून पळयात. हितून कितें जाय जाल्यार तुमकां एक्स्ट्रा भाजी कितें सालां खायनाका वच फुडें. तुमकां जाल्यार मशरूम बिशरूम जे तुमकां कितें भाजी आवडटा पळय घालूंक करात आनी रोखडे आसा बेस्ट आसा. ओके जेता हांव मागीर तुमकां थोड्या वेळार मेळटा. ओके चला. Cook. That's very important, यार. That is our main requirement of a hotel. Oh shit. ओके तो आता न्ही सांज जाल्ली आसा आनी ओदो तुमी व्हिडिओ पळयले आसतले न्ही. रेहानाक कॉल केल्ले तो रेहान आयज सकाळी 5 पावलो दुबय. एक्चुअली तेजे फ्लायट आसलेले मॉरिशस टू दुबय वेनसडे पण ते पावस पडलो न्ही आनी सगळे फ्लायट बी बंद आसलेले. सो तो मॉरिशस आसलेलो तो थंय शिरकून बसलेलो. सो आयज सकाळी तो पावला आनी सामकी सांगू तुमकां सांगतालो तो खूब उदीक भरला पण जे खंय रेहान रावता पळय थंय आतां मातशें उदीक कमी आहा खंय.
आता मम्मी डॅडी रावता पळय रेहानाचे मी व्हिडिओ पयले आसतले तेजे मम्मी डॅडी शाहजहान रावता थंयसर अजून उदीक भरलेलें आसा अजून कमी जावंक ना खंय आनी लायट बीन कांय ना खंय अजून सो सारकें जालें पुरो देवाडे एकच मागता ओके. तो आतां न्ही तुमकां एक पॅक फेस पॅक तुमकां एक शेअर करता हांव जे हांव लायताच ओके. लास्ट टायम तुमी पयले आसतले 2-3 व्हिडिओ तुमी पयले आसतले हांगासर म्हणजे एक पिंपल जाल्लेले तुमकां दिसलें आसतलें. आतां हें सुकलेलें आसा हे पळय हांव दापता पळय हांगासर सुकलेलें आसा आनी हांगासर एक जाला. म्हाका न्ही जेन्ना पिरियड्स लागीं येता पळय तेन्ना म्हाका पिंपल्स जाता आनी एक म्हणजे आतां समर सिजन आसा आतां आमी कितें गरम कितें खाता न्ही हीट बीन फॉर एक्झाम्पल मँगोच धरा तुमी मँगो चड खाल्यार न्ही हीट खबर आसा तुमकां मँगो खूब हीट आसा आनी मँगो चड खाल्यार मागीर तशेंच पिंपल्स बीन जाता. सो हांव कितें करता जेन्ना पिंपल्स येता पळय म्हाका आनी मेन म्हणजे जेन्ना तुमी पिंपल्स बी येता पळय ताका हात मात लावंक जायना. इफ तुमी हात लावन ताका प्रेस बीन केले न्ही आनी मातशें ताका नेल्स लागले न्ही ते मागीर डार्क उरता. हें तुमी न्ही आतां हांव पॅक तुमकां शेअर करतलें पळय मुद्दाम तुमी ट्राय करा 100% तुमकां रिजल्ट मेळटलो आनी हांव न्ही हें तेच यूज करता. जेन्ना म्हाका पिंपल्स आयले हांव तेच यूज करता फक्त पिंपल्सूच न्ही तितून पिंपल्स बरें जाता आनी मागीर डार्क बी उरले तेय मातशें वयता कित्याक टायम लागता रोखडो आतां लायले म्हूण कमी जायना तुका ते कंटिन्यूअस लायत रावंक जाय पण बरें कांय तुका सायड इफेक्ट ना. आनी जे हांव आतां यूज करतलें इंग्रेडियंट घेतले पळय सगळें आमच्या किचनान अवेलेबल आसा तेच लावपाचें आनी बेस्ट ओके. ते आयज तुमकां म्हटलें शेअर करया म्हटलें. समर सिजन म्हणून मँगो खावपाक सोडनाका मँगो खायात पिंपल्स येवं न्ही पण हे तुमी पॅक लायात कमी जातले. सो हांव लायतालें ते तुमकां शेअर करूं हांव लायतालें पळय कमी जालें पळय. सो आनी थोडें उरलां पळय हांगा एक जाला म्हाका बारीकशें ओके. तर तुमकां एक पॅक शेअर करता हांव तुमी लायात ओके तुमकां रिजल्ट मेळटलें. इफ तुमचें स्कीन ऑयली आसा जाल्यार तुमी विकांतल्यान 3-3दा लावू शकता. इफ तुमचें स्कीन ड्राय किंवा नॉर्मल आसा जाल्यार तुमी विकांतल्यान 1-2दा लावू शकता पण कांय तुमकां सायड इफेक्ट ना. लाया आनी दवरात आनी मागीर ताका वॉश करपाचें ओके दाखयता तुमकां. तो हांगासर हांव हें घेता एक व्हडलो चमचो बेसन चण्याची पीठ आं. सो आतां घालता एक धाकटो चमचो दही. सो आतां घालता थोडेशें कॉफी पावडर बस थोडेशें आं एक 1/4 टीस्पून घातले आतां. सो आतां घालता थोडेशें हल्दी पावडर तो बस इतलेंच हेका आतां बरें मिक्स करून घेयात आनी काय उदक बिदक ऍड करनाकात आं बरें ताका मिक्स करून घ्या. सो हें पळयात पॅक रेडी आसा. आतां लावया आमी तोंडान. तो पॅक अप्लाय करच्या पयलीं न्ही फेस न्ही बरें ताका वॉश करून घेयात आनी बरें ताका पुसून घेयात ओके. आनी जे पॅक आहा पळय तुमी लायात हातीनूच आनी नेकार बी तुमी लावू शकता आनी बरें मातशें थीक पेस्ट आहा पळय लावपाची आं ओके. इफ तुमकां फक्त पिंपल्साक लावंक जाय जाल्यार फक्त तुमी पिंपल्साकूच लावू शकता. हांव न्ही जेन्ना लायता पळय फूल फेसाक अप्लाय करता आनी नेक गळ्या कडेन बीन लायला न्ही आनीक बरें ओके. बरें लावून न्ही ताका मातशें बरें सुकोवंक जाय बरें ड्राय जावंक जाय आनी ड्राय जालें की न्ही ताका बरें उदीक लावंक घेवंक जाय पयलीं आनी हातीन मातशें ताका मसाज करूंक जाय अशें मसाज करून ताका मागीर फेस वॉश करूंक जाय. सो तुमी ते सांगा पळयात तोंडां मातशें बरी दिसता. थोडे उरलेले मम्मीक दिला हांवें लावपाक मम्मी लावून बसला शिव म्हणटा की दोगांना बूज जाला खंय पण बरें दिसता पळय क्लीन जाला पळय पण लायत रावात एकदां आयज लायले आनी कमी जावंक ना म्हणनाकात राव रे हेजे आवाज चड कंटिन्यू लायत रावात सद्दी लायत रावलें न्ही बरें. पण हांवें सांगलां ऑयली स्किनाक तुमी 2 विकांतल्यान 3दा लायले आतां नॉर्मल आनी ड्राय स्किन आसता पळय तुमी विकांतल्यान 1-2दा अशें लायले आतां पण कांय ना लायले म्हूण सद्दी लायले म्हूण कांय ना. नाजाल्यार तुमी एक दीस सोडून एक दीस लायात कांय ना लावून दवरात वॉश करात पळय कितलें बरें दिसता. आनी तुका असं डार्क बीन काय ना पयलीं म्हाका अशें खूब डार्क बी आसतलें हांगासर तितलें ना. जेन्ना पिंपल जाले ते करून लायात. इफ तुमकां फूल फेस लावपाक नाका जाल्यार खंय पिंपल जाला पळय तेच तुमी लायात. तो आयज न्ही एक बर्थडे आसा ताचें नांव आसा मिंगेलिना रॉड्रिगीज. तो विशिंग यू मेनी मेनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे डियर. गॉड ब्लेस यू विथ गुड हेल्थ हॅपीनेस. देवान तुजें आरोग्य बरें दवरचें जे कितें विश आहा पळय देवान तुजें पुराय करचें हेच देवा कडेन मागता ओके. तो 1 सेकंड हॅपी बर्थडे मिंगेलिना रॉड्रिगीज. चले Happy birthday and blessing to you. May God make all your wishes come true. ओके. सो आज एकूच बर्थडे आसा आनी हांवें काल म्हटलें न्ही थोडे लोक आसा ते म्हाका पयलीं कमेंट करता आतां कमेंट येना सो तांकां हांव मिस करता. तो व्हिडिओ म्हाजे तुमी पळयता आसतलेच इतलें म्हाका गॅरंटी आसा की आपल्याक थोडे जाण टीव्ही बी पळयता न्ही व्हिडिओ कमेंट बी करना. सो तेंची म्हाका याद येयली म्हटलें नांव घेता आयज थोड्यांचें जे थोडे तितलें मेळ्ळा म्हाका आनी कशी खूब जाणां आसा ओके. तो नो कमेंट म्हणजे आतां कमेंट करना तेंचें नांव आसा. फर्स्ट आसा सुब्रमण्य शेट, भावना काळे,
प्रणिता हडफडकर, जीन मिरेंडा, कियारा अरोरा, दीपा नाईक, तनुजा दिवसकर, कॅरल परेरा आणि गौतमी नाईक. सो हेंका सगळ्यांक हांव मिस करता. या परत कमेंट करा म्हाका. ओके ओके. सो आतां नाव घेता जे म्हाका रेग्युलर कमेंट करता. ओके जो रेग्युलर हांव नाव घेता पळय तेंचें आतां नाव घेता. साधना शिंदे, कोमल उदेकर, डॉमिनिक डायस, इमिलिया फर्नांडीस, ग्रेसी परेरा, क्लेव बरेटो, नेटी मस्कनास, नीना नाईक, लीना रॉड्रिगीज. ओके ते नीना हे लीना रॉड्रिगीज. ओके तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. ओके सो आनी म्हाका कोणें अशी कमेंट केल्ली की टीव्ही बीन सपोज व्हिडिओ म्हाजे पयले जाल्यार व्ह्यूज मेळटा काय म्हणून. सो मेळटा. टीव्ही सपोज तुमी लावन पळयतात न्ही व्हिडिओज बीन जाल्यार व्ह्यूज मेळटा तशें हें ना. ओके म्हाका विचारलेलें कोणें तरी सांगया म्हटलें. ओके तो आतां म्हाका रेडी करूंक जाय. फाल्यां संडे कोण येवपाचें आनी आमगे. सो आतां म्हाका चिकन बिकन सगळें मॅरिनेशन करूंक जाय. फाल्यां तुमकां हांव 2 रेसिपी शेअर करतलें और केन्ना करूना हांवें. ओके तर म्हटलें 2 करया की फाल्यां एक 3-4 आयटम अशें करतलें. हांव सगळे रेसिपी हांव शेअर करचें ना. तितले हांवें ऑलरेडी शेअर केलेले आसा. थोडे हांव फाल्यां 2च रेसिपी शेअर करतलें. सो आतां हांव शूट करतलें ताका मॅरिनेट करतलें चिकनाक. सो तें तुमकां फाल्यां दाखयतलें. ओके सो चला आयचो ब्लॉग हांव हांगाच एंड करता. व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात, शेअर करात आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करात. तर मेळया नेक्स्ट व्हिडिओ. टील देन बाय. टेक केअर. बाय. I love you friends. Please do comment and subscribe to my channel and go play you all.